ते म्हणून सोरी क्राशीस केलेल्या जेजूक आपणाक मेळोंक नेमलेल्या दोंगरार गेले. त्या कपड्यान फुडें ते ताच्या पांयां पडले. जोरी तातले थोडे दुबावले. जेजून फुडें सरून म्हणलें, स्वर्गार आनी संवसार देवान म्हाका सगळी पदवी दिल्या, म्हणटच तुमी वचात आनी बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवीं तांकां पवित्र स्नान दिवन आनी हांवें तुमकां आज्ञा दिल्या तितल्योय तांकां शिकोवन सगळ्या देस लोकांक म्हजी शीस करात आनी सदांकाल वय संवसार सोरो पर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसां. पण आयज पवित्र सभा जेजूच्या स्वर्गात चडण्याची दबाजीक परब समरमता. जेजू स्वर्गार गेलो खरो, पूण ताणें आमकां अनाथ सांडूंक ना. सदांकाल तो आमच्या सांगाता आसतलो म्हूण ताणें आमकां आस्वासन दिलें आनी खरेंच जेजू आमच्या सांगाता आसा. आज्ञा दिली ताणें सगळ्या देस लोकांक वचात आनी बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवीं तांकां स्नान दियात. विभा भयणानो, आमी हे पवित्र रितीवेचे गोवे जावया. आमी पवित्र स्नान घेतलां, आमकांय स्नान दिलां बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याची नांवीं. म्हणटच आमी वेता थंयसर जेजूचे गोवाय जावया. वेता थंयसर जेजूचे आसने आमच्या जिविता वरवीं, आमच्या बऱ्या कुन्ने वरवीं आमी दाखोवया. दुसरो लोक, दुसऱ्या धर्माचो लोक जो आमकां पळयता तांणी जेजूक लागीं येवंक जाय. आमच्या बऱ्या उतरां वरवीं, आमच्या कुन्ने वरवीं तांणी जेजूची देख घेवंक जाय, तांणी जेजूशी लागीं येवंक जाय आनी आमी सगल्याक जेजूचे गोवाय जावपाक जाय.